आता हांव जे जाग्यार उबो आसा हें आसा मडगांवचें फायर स्टेशन आनी हांगा ही जी पळयात ही सगळी बिल्डींग जी आसा तीन मजली ही सगळी फायर स्टेशनाचे सगळे वर्कर ते हांगा रावतात सगळे आनी तेंची परिस्थिती पळोवपाक गेले खरेंच तर एक जनावरांचो गोठो म्हणपाक जाता। आता पळयात हांव जे जाग्यार उबो आसा इथे हांव आसा तेंचे टॉयलेट आनी वयर पळयात सगळे हांगच्यान उदक सगळें टपा करून सकयल पडटा आनी हें सगळें भरता अशें तेंचें म्हणणें आसा। तशेंच वयल्यान पळोवंक शकता सिलिंगाचे कुडकी जे आसात हे जेन्ना जे न्हिदतात तेंचेर एक कुडको असो पडटा अशें तेंचें म्हणणें आसा। हे सगळे हांगा न्हिदतात आनी वयल्यान सगळे थोडे कडेन फॅनच ना। हो सेकंड फ्लोर जावन आसा पळयात हे अशेंच न्हिदता हांगा आनी सगळे जनेलां जी आसात ती सगळी उक्ती आसता सगळे लायटी घालना थोडे जाग्यार फॅन ना आनी खाटी सगळ्यो ओली जाल्ली आसा। हे पळयात हांगा वयल्या सिलिंगाचे सगळे उदक सगळे खाटींनी पडटा आनी हांगा तांकां न्हिदोंक सुद्दां मेळना आनी जाता तितले बी हेजे इन्स्पेक्शनूय जावपाक जाय जेणे हेंची जी प्रॉब्लेम आसा ती खंय तरी सॉल्व जातली। हेराल्ड मिडिया खातीर गौरेश सतरकर।